Next year onwards, it is a BSc, it is a degree course in fisheries. हो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा, जेणेकरून फिशिंग ह्या हातूंतल्यानय बी ग्रॅज्युएशन भुरगे गोंयचे जावचे. आतापर्यंत फक्त आमचे 4-5 भुरगे बी गोंया भायर वता, तांकां सपोर्टूय आमी करता, जे डिग्री कोर्स शिकपाक वता तांकां. कारण ह्या हातूंतल्यान न्यू टेक्नॉलॉजी आनी फुडें आमी पळयता की पुराय कोस्टल बेल्टाक अशा पद्दतीची टेक्नॉलॉजी डेव्हलप जायत आसा. आमी विचार करता की गोंयांत अशाय पद्दतीचो कोर्स इन फ्युचर सुरवात जावचो. ह्यो मत्स्यवाहिनी आमी सुरवात करता की कालांतरांत सगळ्या तालुक्यांनी म्हणण्यापेक्षा निदान एक किंवा सगळ्या सिटींनी एक मत्स्यवाहिनी पावतली, हेजो आमी काळजी घेतले. आणि इन फ्युचर म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायतीन एक नुस्तेकार वेवसायीक तयार जावचो. नुस्तें घेवन येताली, बायको नुस्तें हाडला म्हणटाली, पण आज तो आयकूंक येना. कारण सगळेच जाण ह्या दिसांनी वेगळीच भाशा उलोवपाक लागला. म्हणजे होय वेवसाय आमच्या हातांतल्यान वचूंक लागला. तो गोंयकारांनी होय वेवसाय आपल्या हातांत दवरपा खातीर आनी ताका पुराय सपोर्ट दिवपाक, म्हणटा तशी 2 व्हिलर आसता, ती 2 व्हिलर थोडे दीस बॉक्स काडून दुसऱ्याक वापरपा खातीर न्ही, नुस्त्याक वापरना ती 2 व्हिलर आमी परत घेतले जाल्यार 3 व्हिलरूय बी परत घेवपाक फाटीं फुडें पळोवचें ना. Subscribe Go1 Update social media channel and press bell icon for latest notification.